गायज मागीर मातशें व्लॉगींग लेट जाता, मागीर क्लिपिंग्स मातशें ह्या दिसांनी एडजस्ट कोत्ता हांव. आयचे व्लॉग हाल घालता म्हणटा पळय, पूण आयचे पय 3-2 दिसाचे एड करून हांव व्लॉग्स घालता. ह्या दिसांनी क्लिपींग मातशें उत्ताय म्हाकोडे, म्हणल्यार उत्ताय म्हणल्यार एडिटिंगा टायम मेळना म्हाका. सो म्हाका एडिटींग आहा तें हांव अपलोड करता आनी मागीर हें करता. आतां सद्या प्रिपेरेशन व्लॉग घालतलो. राती कडेन 12 जाले आतां आनी हांव व्लॉगींग करता. तें म्हणल्यार दाखयता कितें कितें जाय पडटा तें. हांव सगळें शेअर करता न्हू तुमचे कडेन, सो ताका लागून हांवें शेअर करूंक जाय आसलें म्हाका कितें कितें. सो प्रिपेरेशन व्लॉग करता हांव आनी मागीर सायबिणीगे व्लॉग हांव सायबिणी दिसा करतलें. आनी सायबीन गेले उपरांत आमगे आयज येतो तो आनी ती भायर सरता तेन्ना तो इल्लोसो व्लॉग करता ती वयता तेन्ना तो व्लॉग आनी हो व्लॉग एड करून मागीर हांव सायबिणी व्लॉग घालतलें. आनी सद्या आतां हो व्लॉग हे प्रिपेरेशन. आमगे न्हू माम आहाय भरपूर आहाय, माम धांवलो तेशी हांव भियोन चोयलो वयर कोण धांवता काय म्हूण हांव माम धांवलो. आनी आयज ह्या व्लॉगान हांव दाखयतलें कशें कितें प्लॅन केला. पयलीं आमी प्लॅन केलेलो दुसरें कितें दिवपाक, पूण मागीर डिसायड केलें हें दितो म्हणून. आतां तूं फुडें कळटलें आमी कितें सांगो सोदता तें. सो हो स्टार्टींग आनी मागीर हांव दाखयता. आनी मागीर फाल्यां मॉर्निंग कितें कितें करतलीं, कितें प्रिपेरेशन फुलां हाडून हाडटलीं कितें का तें मागीर एड करतलें. सो रातीचो व्लॉग म्हाजो आनी फूल डेचो मागीर सायबिणी व्लॉग हांव मागीर घालतलें. जाल्यार सायबिणीक पुलाव आनी चुरुसा मास दितली. सो 6 पाकिटां हाडल्या, 100 लोकां तेणी 6 पाकीट म्हूण सांगलेली. 1 2 3 4 5 6 सांगले पाकीट 3 आनी एक वेज मॅगी सांगल्या आनी 2 चिकन. सो 3 कितें सांगिल्लें न्हू तें हाडलां आमी एपार ना. मागीर ही पोटलेन आमी हाडल्या कंटेनर्स, दाखयता तुमकां हे कंटेनर्स हाडले. पुलाव आनी चुरुसा मास दितलो न्हू तो कंटेनर्स हाडले पुलाव दिवपाक. सायज चोवपाक 100 हाडले राबो. तें कुलेरां धुवपा दवरलें तेणी, हाडल्या न्यू हाडल्या आनी धुवपाक आयलें कित्याक मागीर लोकांक आमच्या जेवणाक घालून दितो न्हू तेका लागून. बॉक्सां हाडले, ओली फ्रुटी हाडल्या तेणें, ट्रॉपिकॉर्नाची हाडल्या, मिक्स फ्रूट दिसता, मिक्स फ्रूट हाडले तेणें. सगळी आतां सायबिणी. आतां हें मारगांव वचोन हाडलेलें हें लांब आनी हे 2 काळसपाचें दिल्या उपरांत सगळें हें मेळ्ळें आहा तें हांव हें करतलें. ह्यो 2 काळसली ती पूण ह्यो वयल्या आल्तारार दवरता ह्यो, पूण ह्यो दवरपा ना. हांवें कॅन्डल्स हाडल्या वयर दवरपा, तुमकां दाखयची. पयलीं सिलिंडर व्हरोन आयला, सिलिंडराची स्टोरी आहा ती मागीर एंडा सांगत तुमकां कितें जालें तो सिलिंडर. आनी आतां मेफी पेट्रोल घालूंक गेला आनी हांव हिंगा उबो रावलें. मेळ्ळें म्हाका आतां गोदान वचोन सिलिंडर घेवपाचें. सिलिंडरा रिसीट आतां गोदान वचोन घेवपाक तें गेलो. लास्ट टायम बाबा बड्याकूय अशें जालें म्हाका, कितकें लास्टाक सांगत तें गेलो. धाकटे आहाय तेंग. सद्या सायबिणीची फुलां व्हरपा येयले आमी, हारभर घेवन वयतली. जालो जेले हय हय, आमी सिलिंडर व्हरोन सोमती येयली. जावना आं कितल्यांक यो? हय हाडूंक गेलो तेन्ना तेंगे फुलां रेडी जावन आसली. आतां फुलां हाडपा वयताय हांव आनी मागीर बाब न्हिदोला बरो आहा. आयज तो बरो आहा आनी मेरी बी आहा. फुलां आनी आमी सिलिंडर व्हरो येयले न्हू सोमती इन्ने बेश्टी वॉल्ट मारून येयलेली. जालें जाल्यार जालें कशें. पयलीं पुतून दवरली सकाळीं मागीर मोव पडटा. फ्रेश फ्रेश व्हडलेंच केलें तुका. तीन गेले आहे 3 पोतयोचे. आनी मॅफींग देवन म्हाका तेशी घेवन गेला कितें हाडपाक खबर ना म्हाका चोयता. आतां मागीर घारा वयतली. फुलां दोन पोड हाडले नॉर्मल सायबिणीक आनी बेदाचे चीज बॉल खाता. What you eating? What you eating? That's not चणे, चीज बॉला न्हू, चण म्हणटा, चण म्हणटा तेका. चीज बॉला कोणा तेका चीज बॉल बाब, ते चीज बॉल. आमी आतां येयले घरा, जेल घालताय मॅफी तेशी आनी हांव एशी आहा. बाबा बोगले मातशें बोहला वता तेका मातशें सांडून सांडून भोंवलो न्हू हांव 2 दीस जाले. आनी तुमकां सांगो जालें न्हू जी स्टोरी सिलिंडराक कितें ती. लास्ट टायम बड्डे मागीर सिलिंडर सोंपलोलो, मागीर हांवें बूक केलो आनी मॉर्निंग ते येवंकू ना इश्यू. मागीर म्हाका कारा मागीर कजन आहलो एल्ट्रॉन कारां घालून आमी दोगांय गेलीं सिलिंडर हाडपा. आनी म्हाका सारको पांयांचो कडकडो कारान न्हू उजपेटो अशी पोंदा नाक जालें येवपा लागलें कारान. आनी आतां सिलिंडर सॅटरडे बूक केलोलो, येवपा आहलोलो, पूण फ्रायडे बाबत ना जाल्यार आमी धांवली न्हू घरा. सो सॅटरडे बूक केलो तो कॅन्सील केलो. तेजे उपरांत आतां ह्या सॅटरडे आमकां घरा वचपाची कित्याक आमगे सायबिणी लागोन थिंगा वता हाडूं मेळपा ना. सो आनी तेगेलोय काबार जालोलो, म्हागेलोय काबार जालोलो आनी एक एक लायलो आहा म्हणल्यार इमर्जन्सी एक्स्ट्रा आसता पळय ते नाहलो, दोगूय दोनूय एक्स्ट्रा आहाय ते काबार जालोले. तेका लागून मॅपी म्हणून आयज हाडया. मागीर स्कुटरीचेर आमी एक हांवें हाडलो एक आनी मागीर कांत कातरून बसोलें आनी मागीर तो दुसरो घेवन येयलो. आनी आतां जालें प्रिपेरेशन सगळें रेडी जालें आनी ती रांदिता. ते रांदता कांय रिकॉर्ड करची ना, ती रांदिता. आनी सद्या जेल घायलें मॅफीन बी सगळें जेल घायलें. तुमकां दाखयता कसलें जेल हाडलें तें. सायबिणी दुसरें हाडलें, मे बी लास्टाक दाखयता, सायबिणी बराबर दाखयता. कांय रिकॉर्ड करपा वचपाना कित्याक ती तेशी हांवें सगळी आनी हांव दितो आहा. आनी हांव मस्त कोण करता वचूं अशी अशी मस्ती बॉय मस्ती boy. Hi guys, hi guys, hi, say hi, hi, hi everybody. बाबा न्हू डांस करपाक भरपूर लायक आमगेले. एक काजरा काजन तेंगे कोणाक काजरा घालून तेका येयलोलो तो पेज बॉय आहलोलो, पेज बॉय आहलो न्हू तो. सो तेगे डांस लोकां चोवन आपुणूय नाचता. तेगे क्लिपींग आहा म्हाकोडे, हांव तो दाखयता तुमकां क्लिपींग. कबडाक चोयला आसतलें एक सायड सेक्शनू ना मोल्टे रूम टूर दितले आनी थिंग कितें दाखयता मागीर कितें करतले. आनी कांदो कातरून जालो मास मातसो ना तोंड काणा बी नाक. एक जेलो रेडी केक जेल गायला सात एक जेल आनी वात लायले अशें हेजो जेलो आनी हो एक्स्ट्रा रुमा आल्तार आहा ते केक जेल गायला. वाटे फुरीस लास्ट टायम हांवें वॉक सनसेट व्यू म्हणून एक घायलो व्हिडिओ, तिगे एक हें दाखयलो फुरीस दाखयलो. त्या फुरसा एक जेल घायला, पूण ते जेल घालता तें कांय व्हिडिओ शूट करूं ना. हें कितें म्हाका पोतयो आहलो सगल्यो एपार आहलो थिंग तामोन पयलीं जेल घालून आमी येयले. आनी मागीर जाले 4:30 आनी म्हाजे 1K जालो. Thank you so much सगल्याक कोण सबस्क्रायब केल्या तितल्यांकूय thank you. सायबीण 6:45 आनी आज 4:30 सायबीण येवचे पयलीं म्हाजो 1K जालो. असो 1K हें सेलेब्रेशनां आमगे घार करतले, आमगे सायबीण विस्तार थिंग करतले. ताजा हें पार्टीचे व्हिडिओ काडटले. आनी आयज चोयता म्हाका सायबिणीचो फूल व्लॉग करूंक जाय. म्हाका कोणूय मेळना रिकॉर्ड करपाक. If कोणूय मेळ्ळें जाल्यार हांव फूल रिकॉर्डिंग करतलें. सावथान कशें करता कित्याक आमचे सायडीन अशें करना, हिंगा कंप्लिटली डिफरंट. म्हाका जाय आहलोलें आख्खें तुमकां दाखोवपाक कशें करताय तें. हिंगा मातशें रिकॉर्डिंग करपाक कोणूय ना. मॅफी आहा पूण मॅफी लॉज येता आमगे मॅफीचें तशें लॉज दिसत खंय लोकां हुजेर रिकॉर्डिंग करपाक तुगेलें. म्हाका कोणूय ना आतां चोयता तरी कोण भुरगीं बी मेळ्ळें जाल्यार करूं लायतलें.